Like, subscribe, and get notified. A huge crocodile has surfaced on the shore of Sheldon Lake, spreading fear and havoc in the area over the residents' safety. According to the residents, the crocodile has been taking shelter in the lake for the past years and resurfaces every year. The forest department says that the crocodile comes out of the water to lay eggs, which further has raised concerns. शेल्डे तळ्याकडेन आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता एक मगर जे कितले दीस जाले लोकांक हांगा खंय तरी भिवयता. आतां हांगा स्थानीक लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे हे मगर परत परत खंय तरी वयर येता. आतां सारकेंच पळोवंक शकतात ते मेन रस्त्यार तेंकोन येयल्ले आसा, त्या खातीर लोकां भितर खंय तरी भंय निर्माण जाल्लो आसा. आतां जेन्ना फॉरेस्टाक तेन्ना आमी फोन केलो तेन्ना विचारलें की तुमी केन्ना येतले, तेन्ना तेणी सांगलें खंय तरी तें मगर जें येता तें खंय तरी तांतीन दिवपाक येता, त्या खातीर ताका डिस्टर्ब करपाक जायना. आतां आमी स्थानिकांक विचारलें तेन्ना स्थानिकांचें म्हणणें आसा की हे जे मगर आसा हे वर्सान वर्स अशें वयर येता आनी हे तळें जें आसा तेकोन ते एक बारीकशें तळें आसा तितून भितर ते कितलींशींच वर्सां जालीं रावता, त्या खातीर ते हांगा परत परत वयर येता. आतां हांगचे लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे आतां हो पळयात हो मेन रस्तो आसा, हे मेन रस्त्यार हे सारकें तेकोन आसा. आतां समज हांगच्यान जे लेबर चलत येता वयता तशेंच लोकूय हांगा स्थानीक लोक आसा हे चलत येता वयता आनी हे पळोवंक शकता. आनी थंय बसपाक सोंपें आसा, जे इवनिंग टायमार जे जाणटेले लोक येवन थंय बसता. आतां खंय तरी तेंचेर हे मगरान एटॅक केलो जाल्यार कोणाचो जीव वचोंक शकता. सो आतां हेजेर फॉरेस्ट कसलो खंयचो उपाय काडटलो हे पळोवपाची गोश्ट आसा. हांगा कितले लोक चलोन वयताय, मोटरसायकलीन वयताय, स्टुडंट्स वयताय, स्त्री वयताय आनी हांगा भंय अशी दिसता. म्हणटरेत आमी कितलेशे लोक आमी पळयले कालच्यान ते आसा आनीक ते हांगा एक अशी इतले लागीं रस्त्या कुशीन रावप म्हणल्यार डेंजर अशें दिसता. सो आमी फॉरेस्टाक फोन केलेडेन आसा की फॉरेस्ट येता म्हणटा की ताका रेस्क्यू करपाक आनी ताका बेगीन फॉरेस्टाक रेस्क्यू करचें अशी आमगेली मागणी आसा. आनीक फॉरेस्ट वाटेर आसा अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. आतां कितले दीस जाले आसा अशें येता. एक्चुअली ते ह्या पोंडा भितर रावताले, खाणी फूड म्हणटाय, हितून भितर ते रावताले. खूब वर्सां पयलीं आसताले ते मागीर उदक सुकतलें ते वयताले. सो आतां तें वयर चडलां. सो वयर चडलो म्हणटकीर मातशी भंय अशी निर्माण जाता, कारण हे सायडीन लोक वॉकिंग करतात आनी अशें करून रावले आनी समज रातची बी एटॅक बी केलो कोणाचेरच जाल्यार म्हणजे हानी जावपाची शक्यता आसता.